हांव सगळ्यांत पयलीं गोंय सरकाराचे मुख्यमंत्र्याचे आभार मानता। तांणी मनोहरबाब पर्रीकर यांनी गोंयच्या विकासाची एक नवी विकासाची एक मुहूर्तमेढ भारतीय जनता पक्षाच्या सरकाराचो पयलो चीफ मिनिस्टर मुख्यमंत्री म्हणून जी रोयली आनी तरेतरेच्या सामाजीक हातून एक क्रांती हाडली। गरिबां खातीर, गरजू खातीर, अश्यो बुजुर्गां खातीर नवी नवी स्कीम करून खरें लोकशाही कितें आसता, राजकारण कशें आसचें हाजो एक प्लॅन, हाजो एक आमकां एक हें दिलो, उदाहरण दिलें आनी ताणें केल्ल्या कामाक आज लोक अजुनूय याद करतात। मनोहर पर्रीकर अशे तरेचो एक मनीस जालो की तांकां गरिबां विशीं खूब कळकळ आशिल्लो। हांगसरलें राजकारण जें आसा तें शुद्ध जावचें, राजकारणाक तें बऱ्या लोकांच्या उपयोगाक पडचें, ह्या पद्दतीन ताणें राजकारण करून फुडले पिळगेक सुद्दां एक बरी दिशा ताणें आपल्या कामातून दवरलेली आसा आनी म्हणूनच गोंयची जनता अजून पर्यंत तांकां याद करता। आजच्या ह्या कार्यक्रमाक म्हाका खूब बरें दिसलें की सरकारान दर वर्सा कार्यक्रम करपाची येवजिल्ली आसा, कारण ही श्रद्धांजली फक्त पर्रीकाराक न्ही, ताणें केल्ल्या विकासाक, ताणें केल्ल्या कामा खातीर तांकां श्रद्धांजली आनी खंय तरी मनानसून ज्यो काही भावना लोकांचे आसा त्यो व्यक्त करपाचे हो एक दीस अशें हांव मानता। येणाऱ्या तरूण पिढीक राजकारण, बरें राजकारण, समाजाच्या अभिवृद्धी करपाचें राजकारण कशें जावचें ताचें उदाहरण म्हणजे मनोहर पर्रीकर आसात आनी फुडले पिळगेक ताजें हें सगळं जें कितें आचरण आसा तें फुडलें एक राजकारण तें अशें निवळ जावचें हाचे तरेच्यान एक मॅसेज निश्चितपणे वयतली आनी परत एकदां हांव सरकाराचें